Throughout these years, Father Alfred, you have done a wonderful job in our old Goa parish. And because of you, I have been enriched spiritually, and you have given me the opportunity to grow in various ways. I sincerely owe my gratitude to you on behalf of my family, my Kuris Milab Ward Samudai. I, Delina Erica Fernandez, have composed a small poem for you, Father Alfred, and here I go. देवान दिल्ल्या वावरांत जबाबदारेन फुडें वचूंक, फिरगोजेच्या वांगड्यांक, जेजूच्या पावलांनी चलोवंक आसलो तुजो हात थंय. मारामारीच्या भारान दोर एक कुटुंब घुस्पल्लो, कोतीन हुस्क्यांत गोरान चेपलो. दिवंक बोरवासो जेजूचो आसलो तुजो हात थंय. जावं ओस्कोत जावं नेणार, ओळखून घेवंक आमची ओस्कोताय, चलोवंक व्हरूंक नवे दिशेन, फुलोवंक आमकां वेगळेच भाशेन आसलो तुजो हात थंय. संपर्क साधनांतल्यान देखलो तुका, जिवीत आमचें पोळान बोल्लें. जिवाळ उतरांतल्यान, हास्त्या रुपांतल्यान, ल्हाना व्हडांक उर्बेन व्हरूंक आसलो तुजो हात थंय. देव बरें करूं फादर आल्फ्रेड. गॉड ब्लेस यू. मोगाळ आमचे पादविकार फादर आल्फ्रेड, आयज आमचीं काळजां तुका बरीच जावन आदेवच तुका कोत्ता. आमचे फिरगोजेन 8 वर्सां तुवें बरो वावर करून दवरलो. हो उगडास आमच्या काळजांत सदांच उरतलो. तूं वेता थंय होच जेजूचो मोग तुवें सगल्यांक वांटूंक हे आमचे आवडे. हो मानेस फादर आल्फ्रेड, म्हाका खूब खुशालकाय भोगता कित्याक तूं आमचे से कॅथड्रलाचे फिरगोजेन वावुरलो म्हूण. इतल्या वर्साच्या तुज्या ह्या वावरांत हांवें जायते बरें तुज्या कडल्यान अणभवला. पूण त्या वयर हांव तुका दिनवासतां कित्याक जेन्ना हांव बरो नासलो तेन्ना तुवें तुजो मोलादीक वेळ काडून म्हाका भेट दिली. न्हूच एक फावट पूण तुका उलो केलो तितलेय फावट तूं आमगेर येवन म्हाजेर तुवें मागणें केलें आनी तुज्या मागण्या वरवीं म्हजो भावार्थ अदीक वाडलो. देवान तुजेर सुभापणी आशिर्वाद घालूं आनी असोच तुजो वावर तूं फुडें व्हरूं म्हूण हांव देवा लागीं मागतां. देव बरें करूं फादर. Now, as the day dawns on the next chapter in your life, may God continue to richly bless you and watch over you. May your life journey continue in peace. God bless you, Father. Thank you, Father, for your loving service to our church. God bless you. मोगाल फादर आल्फ्रेड, ही तुजी 8 वर्सां आमचे हिसे कॅथरीन फिरगोजेन भोव मोलादीक. तूं सदांच आपल्या लोकां खातीर हाजीर आनी एकदम खालती, टॅलंटेड, यंग, एनर्जेटीक, अप्रोचेबल आनी वेरी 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 हेल्पफूल फादर. आदेस म्हणटा आसतना आमी तुका दिनवासता तुज्या दर एका टॅलंटाक जो तुवें हे फिरगोचेन तशेंच हे फिरगोचेंतल्या दर एका वांगड्या खातीर वापूर केलाय म्हणून. देव बरें करूंक फादर आनी देवाचें बेसांव सदांच तुजेर आसूं. हांव आनी म्हजी फामील तुका बरें आवडटा तुज्या फुडल्या वावरा खातीर आनी सदांच देवा बापाचो आशिर्वाद तुजेर आसूं म्हूण मागता. थँक्यू फादर. मोगाल फादर आल्फ्रेड, तूं जावन आसाय देवान आकारलोली एक पेट्रोली वात जी सदांच आपल्या भोंवतणी उजवाडायता आनी पोरजो लायता. आमचे फिरगोजेचो पाग विगार तूं जालोय म्हूण आमकां एक बाग. तूं आमच्या फिरगोजेंतल्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक, व्हडांक तसोच जाणट्यांक मोगान आनी एकसारको लेखतालो. तुज्या फुडारीपणान आमची फिरगोज एक फूल कशी फुल्ली.
तुकाय बी जायते कोस्ट आनी अवघडायचो फुडो करचो पडला आसतलो, पूण सदांच एक हास्तें तोंड दवरून तुवें सगळ्या अवघड्यांचेर जोईत व्हेलें. तूं जावन आसाय शांत, जाणवोन आनी हुशार फुडारी. आमची ओतमीक तशीच कुडीची वाड बरे भाशेन जावन तूं वेगळेच भाशेन चिंततालो. तुज्या शर्मावांनी तूं देवाचें उतर आमकां समजायतालो. तशेंच बुलेटिनार घोड्यांच्या संदेशान तुजे विचार समाजीक विशयांचेर जागृताय हाडटाले. तुज्या फुडारीपणान आमचे फिरगोजेन जायते डायसिजन, राष्ट्रीय आनी अंतरराष्ट्रीय समारंभ जाल्यात. तातूंतलो एक म्हत्वाचो म्हटल्यार सेंट फ्रांसीस सेवियराचें एक्सपोजिशन. मोगान फादर आल्फ्रेड, तूं आमची फिरगो सोडून वयता खरो, पूण एक फामिलीचो वांगडी केन्नाच कोणें विसरोंक जायना. तूं आमच्या काळजान आनी आमच्या मागण्यांनी सदांच आसतलो. तुका देवा बापान, जेजू क्रिस्तान आनी सायबीण मायन भरपूर आशिर्वादान भरूं. We love you, Father. We love you, Father. God bless you. God bless you, Father. We love you very much. Bless me, Father. Thank Bye, Father. Bye, Father. You have been a blessing to us for these 8 big years. Your tireless service, your infectious enthusiasm, your boundless love for lighting the flame of faith in our lives. May you be blessed by the Lord with the same warmth and joy you have given us. Thank you so much, Father Alfred. Thank you, Father, for looking after us so long. Thank you very much. God bless you. Thank you, Father, for being a part of this wonderful community of Old Goa, and all the very best on your new venture in the Bhati parish. And hopefully this is not a goodbye. We will always get an opportunity to meet you and say hello as well. Thank you, Father. We'll see you at Bhati. It's very close by. I have lots of close friends over there, so it's really not that far. All the best, and yeah, thanks for all the efforts you made to get us into church. We'll remember that. Definitely. Thank you. Bye-bye. How time flies. It seems just the other day that you were first introduced to our Kurismilag ward members right here in our home. 7 amazing years with you have passed by since then. You have worked tirelessly and selflessly for the good of our parish, be it organizing functions, Bible quizzes, theats, walking yatras, and what have you. Your skill is second to none. We will definitely miss your leadership qualities, guidance, wisdom, impeccable discipline, informative teachings, a dynamic personality. You are not afraid to call a spade a spade. Your flashes of humor, and don't miss that infectious boyish grin that lights up your face. You have a solution to every problem. Today, our parish is well set and we are right up there, thanks to your tireless work. Even though we would all love you to stay on, I guess that is not possible. Please, please do come to see us sometimes. We hate to say bye. So let's just say, Father, all the best in your journeys ahead. Stay safe and Deo Bore Koru. Father Alfred, तुका जाय ती आर्गान येता. तुका देवा लागीं बरी सावध मागता, बरी भलायकी आनी लांब जिवीत. जेन्ना तूं आमचे इगोजीन येयलो सेगात्राला, आमचे इगोजीन कांय नासलोलें, कांयच नासलोलें.
जी इगोजीन ती येवन जायते बरे भाशेन ऑर्गनायजेशन केलें आनी तुवें केलां ते भाशेन खंयचे प्रिस्ट ह्या आदीं कांयच करूंक ना. लायक एग्जाम्पल तुवें गॅस्टांक रावपाक प्रिस्टांक रावपाक रूम रेडी केले, सांक्रिस्ट्री रेडी केलो, हॉल रेडी केलें. सांगो जायना ती वस्त तुवें सगळें थारायन बरे भाशेन रेडी करून दवरलें. आनी तूं वन ऑफ द बेस्ट ऑर्गनायझर. तूं जालो ऑर्गनायझर केन्नाय हिंगासर इगोजीन आमचे येवंक ना. आनीक आतां हे फुडें न्ही जो अधिकारी येता ताका तुवें एक वस्त करून नासतना दवरूंक ना. ताका सगळें रेडी मेवतलें. आनीक हे फुडें तुका हांव जायते देवा लागीं मागतां तुका बरी सावत बरी भलायकी देवान दिवची आनी बरें लांब जिवीत. आनीक हे फुडें केन्नाय आमचे इगोजीन तुका येवकार. आनीक कितेंय आमचें वायट बरें दिसल्यार रागार जायनाका. आनी निमाणें तुका विश कोरता हेज्यान फुडें तुजे इगोजीन तूं वयता तेज्यान वस्तू तूं खूब बरे भाशेन ऑर्गनायज करतलो म्हणून हांव तुका आर्गां दितां आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू फादर. मोग आसूं फॅमिली वांगडा आनी तशें आमच्या वाड्याच्या नांवान फादर आल्फ्रेडीक देव बरें करूं म्हणटा. तेणें 8 वर्सां आमची सेवा केली. तेणें आमकां खूब आदार दिलो. सगळे भाशेन आमकां तो हेल्प करतालो. भोव करून जे पॅन्डमीक काळान जे फर्स्ट वेव जाले तेन्ना जेन्ना विगोज फर्स्ट टायम ओपन केली तेणें आमकां सगल्यांक SOP फॉलो करून सगल्यांक आमकां मिसान भाग घेवपाक आदार केले. तेका लागून ताका देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जायते फिरगोजांनी आमची फिरगोजी ओपन जावन पासून जावं नासली पूण तेणें आमकां लागून इतले कश्ट करून फिरगोज आमकां ओपन करून दिवन आमकां सगल्यांक ते मिसाक वांटो घेवपाक आदार केलो. तशें सेकेंड वेवान पासून तेणें जायते कोवीड पॉझिटीव लोकांच्या घरान वचून कोण एक्सपायर्ड जालें तांकां बेड दिवन भिरांत नासतना तेणें आपल्याची काम केलें. तेका लागून हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच तेज्या नया पोस्टिंगाक जे ताका न्यू असायनमेंट दिला जो बाकी गांवांत थिंगा ताका हांव बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. आनी ताका सगळ्यांच्या नांवान एक फावटी परतून देव बरें करूं म्हणटा.